नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं देवश्री कामत तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. लोकसभा वेंचणुकेच्या तिसऱ्या पावण्यार 64.58% मतदान जालें. काल जाल्ल्या ह्या पावण्यार 10 राज्यां आनी 1 केंद्रशासीत प्रदेशांतल्या 93 सुवातीं खातीर मतदान जालें. देशांत खुबशा वाठारांनी गरमेचे ल्हार आसून लेगीत सगळ्या स्तरावेल्या मतदारांनी उमेदीन मतदान केलें आनी शांततायेन जालें. वेंचणूक आयोगा प्रमाण आसामात 81.61%, बिहारात 58.18% तर छत्तीसगडात 71.06% मतदान जालें. तर दादरा आनी नगर हवेली आनी दमण दीव मेळून 69.87%, गोंयांत 75.30%, गुजरातात 58.98%, कर्नाटकात 70.41% मतदान जालें. तशेंच मध्य प्रदेशांत 66.05%, महाराष्ट्रात 61.44%, उत्तर प्रदेशात 57.34% आनी पश्चिम बंगालात 75.79% मतदान जालें. तिसऱ्या पावण्या उपरांत आतां 20 राज्यां, केंद्रशासीत प्रदेश आनी 283 संसदीय मतदारसंघातलें मतदान सोंपलां. एकूण 1331 उमेदवार वेंचणूक रिंगणांत आशिल्ले. लोकसभा वेंचणुकेच्या 5व्या टप्प्यात 6 राज्यांनी आनी 2 केंद्रीय प्रदेशांतल्या एकूण 50 लोकसभा मतदारसंघां खातीर वट्ट 695 उमेदवार रिंगणांत आसात. 20 मे दिसा जावपी ह्या लोकसभा मतदारसंघा खातीर वट्ट 1586 उमेदवार दाखल जाल्यात. ह्या म्हयन्याचे 3 तारखेक उमेदवारी दाखल करपाची निमाणी तारीख आशिल्ली आनी मेळिल्ल्या सगळ्या अर्जांची छाननी केल्या उपरांत 749 अर्ज वैध थारले. 5व्या टप्प्यात उत्तर प्रदेशांतल्या 14, महाराष्ट्रांतल्या 13, अस्तंत बंगालांतल्या 7, बिहार आनी ओडिशा हांगा दरेकी 5 लोकसभा जाग्या खातीर, झारखंडांतल्या 3 आनी जम्मू काश्मीर आनी लडाख हांगा दरेकी 1 जाग्या खातीर 20 मेक मतदान जातलें. कातडेच्या रंगावेल्यान लोकांचो केल्लो अनादर देश खपोवन घेवचो ना अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी म्हळां. तेलंगणांतल्या वारंगल हांगा एका भौशीक सभेत उलयतना मोदी हांणी काँग्रेसीचेर खर टिका केली. भाजपाचें धोरण राष्ट्र पयली आनी भाजपा त्याच धोरणाचेर काम करता, तर काँग्रेस आनी बीआर सारक्या पक्ष कुटुंब पयले ह्या धोरणाचेर चलतात अशें मोदी हांणी म्हळें. ह्याच धोरणाक लागून काँग्रेसीन पी.व्ही. नरसिंह राव हांकां दुर्लक्षीत केलें आनी तांचो अनादर केलो अशें तांणी म्हळें. पूण एनडीएन पी.व्ही. नरसिंह राव हांकां आदर व्यक्त करून तांकां भारतरत्न दिले अशें मोदी हांणी म्हणलें. विकासा खातीर मतदान करपाचें आवाहन तांणी लोकांक दिलें आनी तेलंगणाच्या हिताचें लुकसाण करप्यांक चोख प्रत्युत्तर दिवपाचें आवाहन तांणी केलें. काँग्रेस फुडारी सॅम पित्रोदा हांणी भारतीयां विशीं केल्ल्या कथीत आक्षेपार्ह वक्तव्या वेल्यान भाजपान टिका केल्या. नवी दिल्लीत प्रसारमाध्यमां कडेन उलयतना पक्षाचे प्रवक्ते सुधांशू त्रिवेदी हांणी म्हळें की पित्रोदा हांणी भारतीय संस्कृतीचो आनी अस्मितायेचो तशेंच देशांतल्या लोकांचो अपमान केला. लोकसभा वेंचणूक जशी जशी मुखार सरता तशें तशें काँग्रेसीचो पर्दाफाश जाता अशें त्रिवेदी हांणी म्हळें. काँग्रेसीची पुराय विचारधाराच लोकां मदीं फूट घालपाची आसा असो आरोप तांणी केलो. पित्रोदांच्या वक्तव्या वेल्यान काँग्रेसीची मानसिकता दिसून येता अशें तांणी म्हळें. हाचे आदीं पित्रोदा हांणी देशाच्या वेगवेगळ्या भागांतल्या भारतीयांची तुलना चिनी, आफ्रिकन, अरब आनी गोरे लोकां कडेन केल्ली. मजगतीं पित्रोदांच्या वक्तव्या विशीं काँग्रेसीन कांय भुमिका घेवंक ना आनी ह्यो असल्यो उपमा सगळ्यांत दुर्दैवी आनी अस्विकार्य आसात अशें म्हळां. एका सोशल मिडिया पोस्टात पक्षाचे सरचिटणीस जयराम रमेश हांणी म्हळां की काँग्रेस ह्या उपमा पासून पुरायपणान अलिप्त आसा. ऑलिंपीक भांगरा पदक विजेतो नीरज चोपडा 12 ते 15 मे मेरेन ओडिशा हांगा जावपी 27व्या फेडरेशन कप नॅशनल चॅम्पियनशीप 2024त वांटो घेतलो अशें एथलेटिक्स फेडरेशन ऑफ इंडियान आयज जाहीर केलां. सद्याचो ऑलिंपीक आनी संवसारीक भालाफेकींतलो विश्व विजेतो खेळगडो टोकियो ऑलिंपिकात भांगरा पदक मेळयल्या उपरांत पयलेच खेपे भारतांत सर्त करतलो. फेडरेशन कपाच्या आदीं 2 फावटी आशियाई खेळा सर्तींत भांगरा पदक जिखपी हो खेळगडो फाटल्या वर्सा हांगझोऊ हांगा जाल्ल्या आशियाई खेळा सर्तींत रुप्या पदक जिखपी देशवासी किशोर कुमार जेना हांचे वांगडा 10 मे दिसा दोहा डायमंड लिगांत वांटो घेतलो. 2021 वर्साच्या फेडरेशन कपा उपरांत चोपडाची ही पयली देशांतर्गत सर्त आसतली, जंय ताचो सगळ्यांत बरो थ्रो 87.80 मीटर आशिल्लो.
आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो.